सालात सावली धरण बांधपाची कल्पना तयार झाली। हो प्रकल्प म्हळ्यार गोयचे तेन्नाचे मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचे एक स्वप्न आशिल्ले। हांगा रावपी तमाम लोक शेतकार आशिल्ले। हांगा रावपी लोकांक भरपाय दिवन स्थलांतरीत केले। वाडे आनी वाळकेनी वाठारांत तांकां वसयले। हे धरण गोंया खातीर फायदेशीर थारले, पूण सुमार 400 कुटुंबांक तांच्यो कुळांच्यो जमनी सोडच्यो पडल्यो। कुर्डीच्या लोकांनी गोंय राज्याच्या आनी गोंयकारांच्या भल्या खातीर बलिदान केलें। सुवातेर आमगे आदले हो गांव, हें आमगे इस्कॉल, हिंगा आमी येयल्ले आसा। हें आमगेलें पयलींचें इस्कॉल, ही सुवात सोयली आहा इस्कॉलाची सुवाती। सो आमी पयलीं हिंगा शिकताले। ह्या इस्कॉलावरूय आमी जायते वयर सरले। सो आमकां चड खुशालकाय भोगता, कित्याक आमी येताय वर्सा एक पाटी जेन्ना सुकता ही सुवातेचेर येताय, तेन्ना आमकां ह्या गांवाचेर आमकां एक दुसरे भाशेन एक खुशालकाय, आठवी तरी खुशालकाय भोगता। सो आमी न्हू आमगे जाय जाण येयलो आहाय थिंगा, ती थोडी थिंगा बसलो आहाय, जेवणां बसलो आहाय। आतां लास्ट 27th आमी फेस्त जालें हिंगा, हेजें हिंगा 26 फेस्त जालें। सो आतां लोक हिंगा इतले येयताय, सो आमकां बरें दिसता हे सुवातेचेर खुशालकाय आमगेली। ही आमगे आखे हिंगा आमी लेजर म्हणल्यार एक आमकां एक पोयट्री एक आमकां हें शिकयतालो कोण, एक सर आमगे आसले, ते आमकां लेजर म्हळ्यार आमकां हिंगा हितून भायर वताले आनीक थिंगा एक आम आसलो, एक व्हडलें आंब्या झाड आसलें, तेजे पोंदा बसोन आमकां एक सर पोयट्री आसली। ते पोयट्री म्हाका एक 2-3 लायन हाय उगडास येता, आनीक ते पोयट्री नांव म्हळ्यार लेजर आसलें। सो म्हणून दाखयता, वॉट इज दीस लायफ इफ फूल ऑफ कॅर, वी हॅव नो टायम टू स्टँड एन्ड स्टेर, नो टायम टू स्टँड बेनीथ द बाव। सॉरी इतलें म्हाका उगडास आसा, कित्याक ही पोयम सुमार म्हजी हांव शिकलो तें येता आसून शिकलो। सो आतां नियरली 30 इयर्स जालीं, म्हाका सारको उगडास ना तरी आसून एक 2 लायनी म्हणून दाखयलें। थँक्यू। एक आमची फुडें एक स्टेज आसली, आनीक हे स्टेजीर हांवें पयली पाटी तियात्र केल्लो। आमगे सगले गांवच्या भुरग्यां लागून भुरग्यांक सांगता, हो आमगेलो गॅबी डिकोस्ता आनी हो डायगो डिकोस्ता, हे हो कॉमेडियन आसलो आनीक एका मेन हिरो म्हूण गेल्लो। सो आमगे फस्ट तियात्र केल्लो आनी त्या तियात्रान जावन आसलें एकवट। सो म्हाका दिसलें आमी सगळे एकवटान एक तियात्र घडचेंच म्हूण दिसलें। सो हांवें केल्लो, म्हाका उगडास ना एग्जॅक्टली, म्हूण म्हाका दिसता 1984-85 ह्या वर्सा केल्लो हांवें। सो म्हाका सारकें एग्जॅक्ट खाली केन्ना केलें मागीर गांव? आमगे गांव हाली म्हणल्यार 1985 हिंगासान आमी 84 गेल्ले, म्हूण हेजे पयलीं तियात्र केल्लो हांवें एकवट म्हूण। 84-85 आमी हिंगासान आमकां हिंगासान भायर काडले त्या वर्सासान। मागीर लोक थोडे हिंगासान थिंग वयताले, थिंगसानी येताले आपल्या घर काडपाक बीन तशें करून येताले। सो आमगे गांव हो खुशालकेचो गांव आसलो, आमी एकवटान जियेताले हर म्हळ्यार। आनी हे आमगे इस्कॉलान जे भुरगे शिकले आयज व्हडलो व्हडलो पुरस्कार पावलो आहाय, आनी आख्ख्या संवसारा शिंपडलो आहाय। आमी आमच्यो जमनी सोडल्यो, ज्या जाग्यार आमी शिकले ती शाळा सोडली, ही जागा सोडटना आमकां खूब वायट दिसलें। पुराय गोंयाक आनी शेतांक आयज भरपूर उदक मेळटा, पूण जंय धरण उबें रावलें त्या लोकांक
आमकां धड उदक मेळना अशें मनोगत एका थळव्यान उक्तायलें. सो आमकां शिफ्ट हे भाशेन केले, शिफ्ट आमकां हिंगसान भायर काडले उपरांत वालकिणी कॉलनी नंबर 1, 2 & 3 मागीर तेजे उपरांत वाडे कॉलनी नंबर 1, 2 & 3 त्या गांवांत शिफ्ट केलें आमकां. जे तेंगे गोवर्मेंटा प्रमाण जी मांदोळ आसली ते मांदोळे प्रमाण तेणें आमकां शिफ्ट केले. सो आतां कितें जालो आहा, सगळे आमी आहाय तितले हुशाल आहाय हुशाल नाय बीन, कित्याक आतां आमी सॅक्रिफायस करून आमी आख्ख्या गोंयाक हें केलें, आमी उदक दिलें म्हूण लास्टाक येदे पसून आमकां कॉलनी नंबर 1 & 2 वाडें आमकां उदका बरो प्रोब्लम जालो आहा. सगळें आमगे कश्टता येयलो येदे पसून. आतां आमकां खरें म्हळ्यार तेणें आमकां प्रिफरन्स दिवपाचें, आमकां पयलीं उदकाची सवलत दिवपाच्यो म्हूण सवलत आमकां मेळना. त्या पसून आमकां गोवर्मेंटा कडेन मातशी एक मागणी आसली, आमकां एक 24 hours ओ एटलिस्ट एक मायते उदक कंटिन्यू दिवपाक तशें करून जाय आसलें. कित्याक आमी आख्या गोंयचे पासून सॅक्रिफीस केलो म्हूण लास्टाक आमकां उदक ना जालें. सो इतलें आमगे गोवर्मेंटा कडेन एक मागणी आसली, तेणें आमगे मातशें मागणी आयकून आमकां कॉलनी नंबर 1, 2 & 3 उदका सवलत मातशें करचें अशें म्हण. साळावली धरणांतलें उदक देंवल्या उपरांत कुर्डी गांव परतून एकदां लोकांक दिसपाक लागता. हांगा आशिल्लें सोमेश्वराचें मंदीर वाळकिनी व्हेल्लें आसलें तरी पयली वास्तू अजून कुर्डीत उबी आसा. पुराय उदक भरलें तरी पाणी मंदिराच्या बुनयादी पासून एक हात सकयल आसता. सोमेश्वर हे जागृत दैवत आसा अशें एक भक्त सांगता. हांव 1984 हांव सरपंच आसलो ना, त्या वेळाचेर हांगा देवूळ बरे हेजेर आसले. लोक गांवचे लोक वर्साक एकदां कार्यक्रम करताले हांगा आनी भरपूर लोक जातालो. उपरांत हांगा डॅम जालो, डॅम जाले नंतर हांगचो सगलो गांव शिफ्ट केलो. वाड्यां वालकिनी ह्या भागा सगळे ह्या लोकांक गोवर्मेंटान व्हरोन ही प्लॉट दिवन तांकां शिफ्ट केले. त्या उपरांत हांगा उदक भरोन हें सगळें देवळाचें हें सगळें देवूळ बुडलें ना पूण सगळें सायडीन उदक जालें. मागीर आतां ह्या 2-4 वर्सांक आतां हें देवूळ हांगा येवपाक मेळटा. कितें जालां, हें उदक सुकता आतां आनी उदक सुकले कारणान लोक आतां भरपूर आतां सुद्दां कमीच कमी दिसा 20, 50, 60, 100, 200, 500 सुद्दां लोक येवन वता हांगा आतां. आनी ती भावना लोकांची आज मेरेन देवाचेर जो विश्वास आसा आनी लोक मोठे उमेदीन येतात. हांव सुद्दां आतां हांगा 2-3 वर्सां जालीं हांव येत आसा. आतां हांवें बी येवन म्हळ्यार हांव आयलां आतां. आं पयलीं हांगासर ते कारवारी सुद्दां लोक हांगा म्हाजन म्हूण आसले, ते येवन हांगासर रावन कार्यक्रम मोठो घडयताले. आनी आतां तें कितें जालां, तोय कारवारचो तो हेजो हो देवस्थानाचे दुसरे कडेन शिफ्ट केलां. शिरवय म्हणटा ती शिफ्ट केलां आनी थंय व्हडलें आतां देवूळ बरें थाटांत बरें कार्यक्रम बी थंय व्हडले जातात. सोमेश्वर म्हणल्यार आमचे गोंयभर फामाद. सो इतलो फामाद की कसलेंय काम येवजिल्लें काम हांगा तो करून दितालो लोकांक. उदकाचो स्तर सकयल देंवल्या उपरांत हांगा लोक देवदर्शनाक अजून येतात. कुर्डी उदकापोंदा गेलें जरी आसलें तरी वर्सान एकदां ताचो पुनर्जन्म जाता आनी हांगा भोंवडेकार मे म्हयन्यांत गर्दी करतात. हांगाचे लोक दर वर्सा सोमेश्वराच्या देवळांत उत्सव मनयतात. सोमेश्वराच्या सोमार ताका लागून मुद्दम देवाचें दर्शन घेवपाक येयल्लो आसा. आनी पयलीं हें सगळें कुर्डे गांव सगळो आसलो, लोक वस्ती खूब आसलेली, ती धरण बांदपा खातीर गोवर्मेंटान लोकांक दुसरे कडेन शिफ्ट केल्लें आसा. आनी आयज तें देवूळ एकुलें एकूच आसा आनी खूब लोक आतां दर्शनाक ह्या म्हयन्या मे म्हयन्याक दर्शनाक येता. उदक देवळाचें एक आतां सकयल उरता अशें म्हण आमकां कळटा. म्हणून आमी उदकांतल्यान येवपाक शकना, म्हणल्यार देवूळ तशें तशें आसा पयल्या कस तशें. आयज आमी आसा कुर्डी गांवांत आनी आमी पळयतात जे हांगा जे सोबीत उदक जे आटोवन उरला थोडे आनी तसोच ओपन प्लेस आसा. आनी आमी आसा मे म्हयन्यान प्रत्येक मनीस गोंयचो तसोच आमचो भायलो हांगा ह्या जाग्यार विजीट जाता. कित्याक हे 1965 जेन्ना डॅम बांदपाक केल्लो पळय तेन्ना ही जागो वेकेट केल्ली. हांगा खुबशीं घरां आशिल्लीं, हांगा लोक रावताले. त्या टायमार ही सगळी वेकेट करून
जेन्ना डॅम बांदतगीर डॅमाचें उदक जें साठवतलें तें वॉटर लेवल हांगा पावतलें आनी घरां बुडटलीं आनी लोकांक त्रास जातले. तेज्या खातीर ही जागो सगळो वेकेट केल्लो. आनी आयज पळयता आमी हो ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशन जाल्लो आसा आनी हांगा खुबशे ट्युरिस्ट विजीट जाता. आनी तशेंच पळयल्यार आमी हांगा एक देवूळ आसा तशेंच कपेल आसा. तेन्ना देवूळ अशे लोक हांगसरले जे म्हणटात की हें देवूळ म्हणटा पावसान जेन्ना उदक वाडटा तेन्ना हो गांव फुल्ल बुडलेलो वयता तेन्ना हे देवूळ आनी कपेल ही दोनूच जागा दिसता वयल्यान. जेन्ना तुमी जर एरियल व्यू पळयत जाल्यार तुमकां ही दोनूच देवूळ आनी कपेल दिसतले. आर डी एक्स गोवा खातीर कुर्डीच्यान गौतम शिरोडकर.